आणि किती इश्यू जालो किचन हाडलें आनी तेन्ना एक धाकलो आवाज येयलो म्हाका आनी हो धांवन येयलो एक आवाज येयलो म्हणून मागीर ओम पळयल्यार आपूण पळयता वचोन आमी तूं आनी फाटल्यान वचनाका तेतून म्हणल्यार घरा तुमचो आवाज येयलो आनी सगळें डॅमेज जालें आनी सगळें उदक येवन बी आंगार पडलें हांव मागीर धांवन तुका येयलें काय जावना तुका ना कांय जावना कितें जालें केन्ना इन्सिडेंट जालो आनी टेल अस समथींग अबाउट इट सुमार 12 वरांचेर आवाज येवपाक लागलो आमकां भरपूर वर्सांनी जेवण येता म्हणून मावी म्हजी किचनान हाडली आनी थँक टू गॉड कांय प्रॉब्लम जावंक ना सेफ जाली आनी भुरगीं घरा हाडली आयज संडे जावन भुरगीं घरा हाडली आनी अकस्मात फर्स्ट टायम फर्स्ट टायम लँडस्लायड आमच्या घरा कडेन आमी म्हणटाले भायर लँडस्लायड जाता जायते जाता हालींच हांव आमच्या आमदारा कडेन उलयतालो तुका जायते कडेन जावंक पडटा लँडस्लायड जाता आमचो मुर्मुगांव MLA संकल्प आमोदर ताका आमी डिस्कस करताले पयलीं फ्रायडे पासून लँडस्लायडा विशीं सो हांवें केन्ना चिंतूंक ना हो लँडस्लायड म्हाज्या घरा कडेन जातलो आनी असलो डॅमेज करतलो म्हणून पण आय थँक माय बोथ MLA माय कोर्ताली MLA हातून वाज आनी मुर्मुगांव MLA संकल्प आमोदर एक उल्यार ते रोखडेच म्हाका दिसता 10 मिनटां भितर दोगूय पावले आनी तशेंच फायर ब्रिगेड अरेंज केली तलाटी पावलो मामलतदारा कडेन उलयले ते कलेक्टरा कडेन उलयले आनी आमकां आश्वासन दिल्लें आसा कलेक्टरान की कितें तरी मेजर काडून रिटेनिंग वॉल बांदपाचे प्रयत्न करतले सद्या कितले डॅमेज जाल्ले आहा कितले एरिया डॅमेज जाल्ले किचन मोस्टली किचन आख्खें डॅमेज जाल्लें आसा फूल किचन गेल्ली आसा आनी प्लस सायडींतलो किचनांतलो रूम एक आसा तो डॅमेज जाल्लो आसा सायडीन घरा बी आहा ते फातर देंवला म्हण आयकलां हांवें आनीकय सायडीन एक घर आसा तेजें एक फातर लागून तेजे क्रॅक्स येयल्ले आसा तेज्याय घरांत रूमाक एक क्रॅक येयल्ले आसा सद्याक कितले हाव डू यू लूक एट द सिट्युएशन नाव म्हणजे भिरांकूळ आहा सिट्युएशन म्हाका दिसता परत वयर आमी नदर मारलेले फाटल्या हिलोकाचेर आनी जायती असली बोल्डर देंवपाची अपेक्षा आसा देंवपाक शकता सो रिस्क भरपूर आसा हांगासर येस सर लँडस्लायड जाल्लो आहा आनी एक घर डॅमेज जाल्ले आहा ती बायल भितर आली ती मिरेक्युलसली एस्केप जाली कितें सिट्युएशन आहा सद्याक आनी कितें सांगपाक सोदता पयलीं सगळें आमी कोर्ताली नो पालमार माडान ते गांवा कडेन कपला सायडीन आमचे क्लिफ वास हाचें घर आसा आनी थंयसर हो लँडस्लायड जाला लँडस्लायड बरी व्हडली फोडपां येवन हांगासर घराच्या फाटल्यान पडलेलीं आसा आनी घरां बी भरपूर डॅमेज जाले आसा आनी ते घरूय मातशे नोड्याचे आसा ताका लागून ती नोडे बी फुटले आनी आतां भरपूर घरांनी बी उदक वयता आनी खंयच्या टायमार कितेंय जावपाक शकता आनी व्हेरी रिस्की आसा हें हाचेर आमी आतां सगळ्या डिपार्टमेंटाक आमी कळयलां आनी आमचे मदीं मुर्मुगांवचो कॉन्स्टिट्युन्सीचो आमचो सर आमोणकर बी येयल्लो आसा तो वास्को साकून हांव ताका हांगासर कालच्यान देव बरें करून ते वास्को साकून तो हांगासर हे स्पोटार आयलो पळोवपाक बरें आनी व्हेरी रिस्की आसा आनी म्हाका दिसता ही जी फोडपां जी वयर आसा ताका काडपाक भरपूर प्रॉब्लम आसा म्हाका ते ब्रेकर हाडून कितें जाता जाल्यार तेजेर सिट्युएशन कशें आहा तें पळोवन म्हाका दिसता तो ब्रेकान त्यो कितें मोठे फातर आहा ते फोडचे पडटले आनी पळोवया आतां ताका शिफ्ट करपाचें ना करपाचें ताचे लागीं आमी फॅमिली लागीं उलयता आनी ते प्रमाणे मागीर आमी एक डिसिजन घेतलें सद्याक इंजरी वगैरे इंजरी सद्या इंजरी कांय ना तरी आसतना ताची माय बरी सेफ जाली ताची माय किचनान आहली ती किचनान तेन्ना बेगीन कितें आवाज येयलो म्हणटा ती भायर सरली ताका लागून ती गाडी सेफ जाली देवाचें आर्गां म्हणपाचें कित्याक हो इतली तर सेफ जाली सर आतां सद्याक फायर ब्रिगेड मामलतदार बी येयल्ले आहा न्हू सगळे डिपार्टमेंटाचे आमी ऑलरेडी फायर ब्रिगेड पयलीं आमी मामलतदार तलाटी बी आसा ताणें रिपोर्ट ऑलरेडी रेडी केल्लो आसा आनी तो आमी गव्हर्मेंटाक फॉर्वर्ड करतले कंटिन्युअस पावसा लागून जालो म्हणटा तो म्हाका दिसता हें आमचें कोर्ताली न्हू पूण बाकीचे ऑल गोवा लेवलाचेर देखून जो इन्सिडंट जाता पावस चड पडलो आनी म्हाका दिसता ही माती मोव जायत वयता आनी ती आसता आमची घरां दोंगराक तेंकोन आसा म्हणटच ती आमकां मातशी इल्ली डिफिकल्टी आसा आमचो आख्खो जी ही लायन आसा नो पालमार जो आसा ती आमची जायते लोकांची घरां दोंगराक तेंकोन आसा आनी हो इन्सिडेंट जाता लास्ट टायम एक जाल्लो सेम जाल्लो आनी पडीक जाला आनी रिस्की आसा हे भाशेन पावस पडत रावलो जाल्यार म्हाका दिसता हे भाशेन प्रॉब्लम जायत जावपाक शकता हे आमच्या कुठल्याय कॉन्स्टिट्युन्सीन आमचे MLA बाब आतोन वाज हेज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन लँडस्लायड जाला हांव मुद्दाम येयला कितें हे जे घर आसा तें म्हाज्या फ्रेंडाचें क्लिफ वाजाचें आनी जेन्ना म्हाका कळ्ळें जाल्यार हांव मुद्दाम विजिटाक येयलेलो आसा हांवें आमच्या आमदाराक फोन केलो येवच्या पयलीं सो आमदार म्हणटा आपूण ऑलरेडी स्पॉटार आसा आनी म्हाका दिसता आमचो आमदार कुट्टाळ्याचो इज व्हेरी इफिशियंट कित्याक तेणें सगळे बाकीचे जे फायर ब्रिगेड जाले मामलेदार डिपार्टमेंट सगळे डिपार्टमेंटाक तेणें ऑलरेडी
इन्फॉर्मेशन दिलेलें आसा. हांव फक्त एज अ फ्रेंड्स म्हणून हांगा येयलेलो आसा. हातूंत बाब आय एम व्हेरी थँकफूल टू गॉड कित्याक आयज जो इन्सिडंट जावपाचो कित्याक ऑलरेडी आमी पळयलें जें घर इट इज इन व्हेरी बॅड शेप कित्याक सगळो दोंगर पासून तेच्या घरा कडेन किचन बीन तेजे फाटलें आनी तेजी मम्मी थंयसर काम करता किचनाक. बाय गॉड ग्रेस कांयच जावना. सो हो विशय तुमी जाणा आसतले. ऑलरेडी लँडस्लायडिंगाचो विशय हांवें एसेंब्लीन मारलेलो, कॉलिंग एटेन्शन हाडलेलें, लँड क्वेश्चन आवरान मेन्शन केलेलें. आनी खंय तरी आमी म्हणटा डिजास्टर मॅनेजमेंट शूड एक्ट. असले इश्यूज आसा पळय तेचेर डिजास्टर मॅनेजमेंट शूड टेक दीस केसीस ऑन प्रायोरिटी. कित्याक हे केसीस म्हाका दिसता कुठल्याय कॉन्स्टिट्युन्सीनी आख्या गोंयभर खूब जावपाक लागले आसा. लोकांक एकूच अपेक्षा आसा की गव्हर्मेंटान कितें तरी हेजेर सोल्युशन दिवचें म्हणून. सो हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंटाचेर कित्याक तेंच्यांनी कितें तरी रुल्स चेंज करून तेंच्या थ्रू फास्ट मुवमेंट जावंक जाय. कित्याक हे सगळे जर फायली जर आमच्या डिपार्टमेंटाक वयपाक लागतले जाल्यार ताका लाँग प्रोसिजर जाता. सो इट शूड बी ऑन प्रायोरिटी. म्हाका दिसता कितें हो परत जाय जाल्यार आमी परत हांव आनी म्हजो कलीग बाब हातून परत हो इश्यू जाय जाल्यार आमी CMा कडेन रेव्हेन्यू मिनिस्टर बाबू सोनसरे कडेन डिस्कस करून डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या अंडर प्रायोरिटीचेर काम करपाक घेवपाची गरज आसा.